मोगाच्या भावा बहिणीनो, 2 दिसा पहिले थोडी भाव बहिणी म्हाका सांगाता मेळोंक आयली आनी सरी सुमार 2 वरां म्हजे लागीं उलोवन आसली आनी तांच्या जिवितांत जाल्ली गडितां ती अनेका भावा सांगाता मागण्यांत आसली, ती अनेका भावा सांगाता ताच्या पोंगणांत आसली, ताच्या मिसावांत वांटेली जावन आसली. पूण सांगाता जियेत आसतना, सांगाता वावर करनासतना थोड्यो संगती तांकां उक्त्यान कळीत जाल्यो. सत कितें म्हणल्यार कळीत जालें. कित्याक आमी सांगाता जियेल्यार मात्र सत कितें म्हणल्यार आमकां समजता, नाजाल्यार आमी वाऱ्यार आयकल्लें सत म्हूण चिंता. तशें आसतना ते उलोवन आसतना तो भाव म्हणालो, फादर आतां म्हाका सत उगडापें जालां, आतां म्हाका सत उगडापें जालां आनी सत म्हाका कळीत जाल्ल्या उपरांत तें सत कोणेय पूर्ण दवरूंक जायना म्हणालो. मात्र ताणें सांगलें, सत म्हणलो जेजू तांणी जिंकलें, सताक नाश करीत म्हूण ताका कुर्सार मारलें आनी कुर्सार मारून ताका न्ही केपेलें म्हळ्यार ताका पोंडांत दवरलो जाल्यार सत पोंडांत उरोंक ना. तिसऱ्या दिसा सत जिवंत जालें आनी जिवंत उरलें म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका आमकां सत उगडापें जाताना ह्याच प्रमाणे ह्या भावा बरी आमी त्या सतांत घट जाता, त्या सतांत आमी बळवंत जाता. आनी तो भाव मुखारसून म्हणालो, ह्या फुडां आनी मुखार जर तर कोणी फसोवंक येत आनी जर तर कोणी देवाच्या नांवान येवन म्हाका म्हज्या सांगात आसल्यांक लुट्टीत, हांव सोडचो ना, हांव वगो रावचो ना म्हणालो. तितून पर्यंत ताका देवाचे उतार सत म्हणून ताच्या मागण्यांत ताका देवान दाखोवन दिले. आनी उलयता उलयतना हो भाव म्हणालो, फादर हांव कितेंय आसा उपास करून जेजू मुखार येवन जेजू लागीं विचारता, तूं म्हाका वाट दाखय, तूं म्हाका सत कळीत कर. तुवें म्हाका विसलाय वयतर सोमयांतूच म्हाका सत कळीत कर म्हणून अशें मागतना त्या भावाक मागण्यांतच जेजून उलोवचें, ह्या जेजून आपल्या उतरां मुखांतर ताका ताच्यो वाटो ह्या ताचें योजन दाखोवन दिवचें. ताका हर एक पावटी ताका मेळटलें तें योजन, देवाची खुशी मागण्यांत देवा लागीं उलयल्ल्या वेळार. देखून आज भाव भयणीन तसलेच दाखले हांव तुमकां दिता. थोड्यांनी म्हणलें आसा ताचे कडेन कितें देव उलयता गी, आमचे कडेन कित्याक उलयना न्ही. तुमी आयकलां न्हू बरो, ताचे कडेन कितें देव उलयता गी, आमचे कडेन कित्याक उलयना. तुमचे लागीं उलयता, म्हजे लागीं उलयता आनी कोण ताका सत मानता ताच्या पांया तळा धांवन येता तांचे लागीं देव उलयता. पूण साबार जाणांक देव कशें उलयता म्हणलें आनी देवान उलयल्लें नीज म्हणलें थोडे फावटी सत मानूंक कस जाता. थोडे काल्पनीक म्हूण चिंतात, थोडे तांची कितें चिंताप म्हूण चिंतात. साबार जाणां म्हणलें आसा वो तशें चिंता, आकाशें बगता. आमी वाचता हेब्रे मंगळारा बरयल्ल्या पत्रांत आवसवारी 1 आनी वळी 1 सांत पावल कितें म्हणटा आयका. हिब्रूस, लेटर टू द हिब्रूस चॅप्टर 1 and verse 1. हेब्रेवांक बरोवन सांत पावल आमकां कितें सांगता आयका. देव उलयता तुजे लागीं म्हजे लागीं उलयता. थोडे फावटी जावं पुरो तो तुजे कडेन सीदा उलयना, दुसऱ्या मुखांतर उलयता. कशें तो आदी मागा तावन उलयला, साबार रितीन उलयला आनी आपल्या परजे लागीं उलयला म्हणटा सांत पावलो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसवारी 1 आनी वळी 1 आयका. आदी मागा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी आनी साबार रितीनी तरांनी
प्रवाद्या मुखांतर प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पूर्वजा लागीं उलयलो. देव आमच्या पूर्वजा लागीं उलयलो. परत्यान वाच बाय, परत्यान वाच. आदी मागा परत्यान परत्यान एकच फावटी न्ही, परत्यान आणि सबार रीतीने या सबार थरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव विसून काढलेल्या प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पूर्वजा लागीं उलयलो. देव आमच्या तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या पूर्वजा लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आणि या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मार्फत तो आमच्या लागीं उलयता. आपल्या पुता मुखांतर तो आमकां ताजो संदेश दिता, आमच्या लागीं उलयता. या शेवटीच्या काळार देव आमच्या लागीं उलयता. कोणा मुखांतर? आपल्या पुता जेजू मुखांतर देव उलयता. देखील भाव बहिणी सबार पटी मुझे सर आयिल्ल्यांक सबार पटी एक पटी एकलो भाव मुझे सशीर म्हणालो, फादर हांव ताचे सरशीक गेलो, ताणें अशें म्हळें, तें म्हाका बरें दिसोंक ना, म्हाका तें सारकें म्हूण दिसोंक ना. हांव आनी एकल्या सरशीक गेलो, ताणें म्हाका तशें म्हळें, ताणें सांगिल्लें सत म्हूण म्हाका भोगूंक ना. देखून हांव तिसऱ्या सरशीक गेलो आनी ताणें आनी कितें म्हळें, फादर आतां हांव तुमच्या लागीं आयलां, तुमी कितें म्हणटात? हांवें सांगलें हांव कांय सांगना. तू मुझे आयकोंक आयला की ताजें आयकोंक आयलाय? तू मुझे उतार आयकोंक आयलाय की या ताजें उतार आयकोंक आयलाय? कालच्या दिसात हांव एका चॅनलाचेर एका भावाची शिकवण आयकोन आसलो, आमच्या बिग जे चॅनल न्ही, आनी एका चॅनलाचेर. आणि सुमार एक 20 मिनटां आयकतना देवाचे उतारच ना. देवाचे उतारच ना. आपणाच्यो काल्पनीक काणयो, आपणाच्यो सांगण्यो, आपणाची उतरां, आपणाची चिंतना आणि लोक ओमते पडून आसता. वो आसली पोकाणा उलोवन आसले पुराय जोक सांगून आसले पुराय हे नाटक करन बरोबरशा नाटकुळे करन ताका सवय घे म्हणून लोकांक हांसयता. हांवें चिंतलें ही लोक पुराय आसता आनी सांगचे म्हणून आसतात, ही आसचो एक दीस सगळो लोक खंडीत रडटा म्हणून. देखून भाव भयणीनो आनी पटी जाल्लें घडीत बेंगलोर आमचे रितीर हर एका म्हयन्यांत जातलें. हर एका म्हयन्यांत पयलें सुरू 1996 हांव न्हू कळनासतना 2021 पर्यंत हर एका म्हयन्यान म्हणल्या पर्यंत आमचे रितीर जाताली. आनी एका रितीर म्हाका वचोंक जावना कोंकणी रितीरेक, बदलाक आनी एकल्याक ताणें आपयलो. आनी ताणें येवन पयल्या दिसात ड्रामा करून सुरू केलें, जोक सांगून सुरू केलें, काणयो सांगून सुरू केल्यो, नाटकुळो आनी कितें पुराय सांगतना आदली पोदां पुराय म्हणटाना लोकांनी म्हणलें की आमी नाटक पळोवंक येवना, आमी देवाचे उतार आयकोंक आयल्या. देवाचे उतार आमकां दी. पूण त्या दिसा कांयच देवाचे उतार नातल्याक ताका म्हणलें की असली रेतीर आमकां नाका, फाल्यां तूं येवचें नाका म्हणून रेतीर बंद केली. भाव भयणीनो हांगासर आमकां आयकोंक मेळटा देव उलयतना भाव भयणीनो देवाचें उतार कितें म्हणलें आमी जाणावची गरजेचें. आनी तुजे सरशी तूं देवाचो सेवक वयत जाल्यार तुजे सरशी भाव भयणी येताना देव तांकां कितें सांगता म्हणलें गरजेचें. हांव तुमकां कितें सांगता न्ही, तुज्या ह्या कश्टांत, तुज्या ह्या अनवरांत, तुज्या ह्या समस्यांत, तुज्या ह्या गरजांत देव तुका कितें सांगता देखो तें आयकोंक वचा. आमी वाचता जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 2 आनी ओळ 5, जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5. जुआंवच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 2 आनी ओळ 5. जेन्ना आपल्या गरजां खातीर त्या लग्नाच्या माटवांत वायन उणो पडुल्ल्या वेळार ते सेवाक येतात. कोणा सरशी येतात? मरिये सरशी येतात. मरिये सरशी येतात. मरियेन म्हणून येते आसलें हो उणो पडला गी तरी हांव ऑर्डर करता, उणो पडला गी हांव ताका सांगता, उणो पडला गी हांव हाका सांगता, उणो पडला गी तरी अशें करया तशें करया म्हणून येत आसलें. पूण मरियेन कितें म्हणलें? जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5.
तो वळताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तवळ जेजूच्या आवयन साकरां सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. तो तुमकां कितें सांगता तें करा. पळय न्ही भाव भयणीनो, देखून देव उलयला आनी देव उलयता कोणा मुखांतर? शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखांतर. देखून कोणी तुमचे तशें आयल्यार तूं कितें म्हणटाय? म्हजें चिंताप न्ही, तो कितें म्हणटा. 2 दिसां पयलें गोंयांत हांव न्हू एका भयणीचे म्हाका फोन आयले, फादर अशें म्हजो घोव ताका डायवोर्स जाय म्हणटा, पूण म्हाका दिवंक खुशी ना, हांव दिना. पूण तो म्हाका वत्ताय करता, तुमचो नंबर म्हाका पालावन्या व्यक्तीन दिलो, ती केदाळ तुमच्या रेत्रेक येतात, तर तुमी कितें म्हणटात गे म्हणून. हांवें सांगलें म्हजें विचार नाका तूं, तो कितें म्हणटा त्या प्रमाणे कर. तो तुका कितें सांगता? तुवें लग्न अभ्यास सोडलाय, तुका तो घट्ट धरूंक जाय, तो तुका सांडू नाका. तो कितें सांगता? तुवें तुज्या घोवाक सारक्या वाटे हाडयत गी, तुवें तुज्या घोवाक खरी वाट दाखयत गी, या तुज्या घोवाक तुवें बक्षयत गी. तो कितें सांगता तें करा. आनी थोड्या हप्त्या पयलीं आनी म्हाका फोन आयले एका भयणीचे, फादर अशें तशें, फादर म्हाका वय आतां बघता, हांवें जोडिल्लो बेस म्हाका उगडोवंक नाका, पूण हांचो तांचो म्हाका वत्तड आसा, हांवें कितें करीत? हांवें कितें करीत? थोडो वेळ घे, मागण्यांत करशी, ताच्या पांयां तळा बस आनी तो कितें सांगता तें कर. देखून भावा भयणीन आमी कोणाकी आडवाट दाखोवंक जायना. आनी आडवाट दाखयल्यार देव तुका सोडिना, उलो करता, आपयता. तुवें आमी आडवाट धरलेल्या वेळार जेजू तुका आपल्या उतरां मुखांतर उलो करता, तुका आपयता. हे दाखले हांव तुमकां दिता आयच्या शिकवणेंत. ऐका, पयलें देवान उलो केलो जेन्ना मनशान ताची वाट धरली, जेन्ना मनशान ताची खुशी करूंक पळयलें. देव उलो करता उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 3 आनी वळ 9. पयले पटी ऐका, पयले पटी देव उलयलो, आपणे रचलेल्या मनशा लागीं देव उलयलो. आदामाक सर्गीचो थाळो, देवाचो थाळो आयकता. तो लिपोवन रावता वय, तो धांवता वय, तो आडोसाक रावता वय, पूण देव ताका उलो करता आनी म्हणटा. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 वळ 9, जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 9. सरस्परा देवान दादल्याक उलो केलो, सरस्परा देवान दादल्याक उलो केलो, उलो मारलो. देवान ताका उलो मारलो आनी म्हळें, आनी विचारलें तूं खंय आसाय? मनशा तूं खंय आसाय? तरी आदाव लागीं उलयला तर देव तुजे लागीं उलयना गे, तूं आदाव न्ही. आदावाक उलो केल्लो देव तुका उलो करिना गे, तूं आदाव न्ही गे, तूं आदाव वय गे न्ही. आदाव म्हळ्यार मनीस, म्हळ्यार आदमी. आदामा म्हळ्यार आदमी म्हणजे मनशा. तरी मनीस जाल्यार तुका आनी म्हाका देव उलो करता कशें? आदावाक उलो केलो आनी कितें म्हळें ताणें? आदाव तूं खंय आसाय? पळया कित्याक उलो केलो आदावाक? देवान कित्याक उलो केलो? तो ताची वाट धरून गेल्लो, तो ताची खुशी करून गेल्लो. तो देवाची वाट सोदच्या बदलाक, देवाचे उतर आयकोवच्या बदलाक, देवाचो ताळो स्वीकार करच्या बदलाक तो ताची वाट धरून वेतना देव कितें करता? आदावाक उलो करता. आदाव तूं खंय आसाय? पळया न्ही. देखीन भाव भयणीन सबारपटी येतात, म्हणजे सशी येतात, आवय बापूय येतात, भुरग्यां विशयान सांगतात, भियेनाका माय. काली मागण्याक आयिल्ली एक बहीण सुखान आसतना ती मागण्याक येता बिरमोत. सुखान आसा, हर एका शुक्रारा फाटल्या 3 वर्सां कळनासतना येता.
फादर सांगनासतना गेल्या फादर म्हजी सून म्हाका सोण गेल्या फादर हांवें कांय करूं ना कित्याक हांवें सांगलें वचोंक सोडू तांची वाट आतां दर येताना आतां वचोंक सोडू देव तांकां फाटीं हाडटलो एक दीस तुज्या मागण्याचो फळ जावन तुजे तान पयस गेल्ली वेगीच तुजे सरशी फाटीं धांवन येतलें भियेनाका तशें म्हणटा तेच म्हणटा फादर मागोन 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 म्हज्या पुताचेर देवान आशिर्वाद गेलो वय तो केदाळे घरा बसोन आसतालो काम करिनातलो इतलें शिकोवणी वच रे पुता काम सोद रे पुता म्हळ्यार सोदिनातलो पूण मागोन मागोन ताका देवान आशिर्वाद दिलो फादर ताका बऱ्या कामाक एकल्याक तरी बायल्या गांवाक ताणें बऱ्या कामाक व्हरून पायलो म्हणाली तीच जावय हांवें सांगलें एकल्या पावयलो म्हणून एकल्याक पावयता भियेनाका एकच पुढे सगळ्यांक गेल्यार दोनीर पळय वर्ताना एकल्याक तोरीचे न्ही सगळ्यांक एक पटी येल्यार पोर ब्रह्मपुत्रात न्ही ते पुराय सकट बुडोवन मेले 350 लोक तशें पुराय बुडोवंक खात न्ही देखून एकल्याक व्हरता एकल्याक हाडटा आमचोर नाकात देवान कशें आदांक उलो केलो आदांक उलो केल्ल्या उपरांत आदांक मात्र न्ही ताच्या फाटल्यान कोणाची सर्ती येता येवेची ताच्या फाटल्यान कोणाची सर्ती येता कित्याक तुवें केलें सरपाची हर एका रचनेची देवान रचलेल्या हर एका रचनेची तो जतन घेता म्हणून हांगा दाखलो आमकां मेळटा देखून भावा भयणीनो देव खंडीत जावन आपल्या पद्य लागीं उलयता जेतना तूं ताजे तान पयस वेताय जेतना तूं ताका सांडून वेताय जेतना तूं ताजे कायदे उपादीस पळयनाय खंडीत जावन सबार रितीन तो तुजे लागीं म्हजे लागीं आमचे लागीं उलयता आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 9 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथांत आवास्वर 4 आनी वोळ 9 कितें म्हणटा एक घडी ऐका हांगा दुसरे पटी आमी आयकता देवान उलो करचें देवान उलोवचें कोणा लागीं हे पटी उलयता ऐका तेन्ना सरस्परान कैनाक विचारलें सरस्परा देवान कैनाक विचारलें तुजो भाव आबेल खंय आसा कैन खंय आसा तुजो भाव आबेल हे पटी आतां देव कैना लागीं उलयता कैना तुजो भाव आबेल खंय आसा कित्याक कैनाक देवान उलो मारलो आबेलाक उलो मारीचे आसलें न्ही आबेलाक उलो मारीचे आसलें न्ही पूण कैना कित्याक देवान उलो मारलो कैनान सुका धरले न्ही कैन देवाचो वाटो सांडून आडवाटे गेलो न्ही कैनाक सारकी वाट कितें म्हणून कळना ताणें कितें करीत म्हूण कळना त्या दाखोवन दिवचे खातीर देव ताजे लागीं उलयता कैन खंय आसा तुजो भाव आबेल पूण तो चुकोवन गाणी पळयता न्ही कितें म्हणटा तो मुखार ऐका ताप दिली कैनान जाप दिली हांव नेना म्हणटा करचें करून जाला 8 पाय दिवन जाला अन्याय करून जाला लुटोन जाला सोरचें सोरून जाला आनी कोणा वाटेर घालून जाला मान बडोवन जाला गाळी शिरा पेटच्यो पुरे जाल्यात हेटून आनी हांव कितें म्हणटा हांव नेना पूण देव गरवता की हांव नेना म्हणटा ना देव कितें म्हणटा हांव नेना म्हणटा ना देव कितें म्हणटा सरस्परान म्हळें कितें केलें तुवें पळया न्ही देव कैना लागीं उलयलो कितें केलें तुवें आनी आयक भुंयतान तुज्या भावाचें धरणीतान तुज्या भावाचें आबेलाचें रगत म्हाका बोब मारता म्हाका सरस्नाराक देवाक बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडूं पळया न्ही भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या रितीन एक ना एक दीस देव उलयता चड दोरी लांब सोडिना न्ही आमी म्हणटा न्ही तें पोद 4 दिसांचो संवसार कितलो ओडता मन करून त्या रसनारान फुंकल्यार पडता हंकारान आनी दळबारान हांगा कितें घडता रसलोलो रसनारा आसा वय दोरी लांब सोडता
पूण कितलो तेंप आवडलो तुमकां दाखलो दिलो ह्या भावान म्हळें सत म्हणल्यार जेजूक जिशी मारलो कुर्सार मारलो ताका निके पेलो न्हीद पुरलो आनी तांणी जिंतलें सत न पयस जालें म्हणून वय की पूण सत कितें जालें घाल्लें भी पळय कशें जड जाता त्या प्रमाणे भुमींतले उठले आनी जीव जालें वय मू तें कोण तें सत कोण तें सत देखून तो ह्या भावाक हांवें सांगलें हेंच उतार हांव सत मानून आसा भावा भयण एक ना एक दीस ह्या कुड्ड्या लोकांक सत उगडापें जाता भियेनाका तेजो पळय आमी सोंसणीकाय घेजय कुड्ड्या लोकांक दोळे आसो न्ही दिसांतल्या कान आसो न्ही केप्पे जाल्ल्या लोकांक एक दीस सत उक्तें जाता देखून हांवें आनी तुवें आमी तिका सोंसणीकाय नासा जय म्हळें ती सोंसणीकाय आमकां गरजेची देखून देव उलयलो कांय ना लागीं उलोवन ताका फाटी हाडूंक पळयता देखून भाव भयणीनो आनी कितल्याच जाणां कडेन उलोवन सारकी वाट दाखयता जायते दाखल्या सगळो बायबलच देवाचे उतार जावन आसा आमी जाणा आनी सरस्परान म्हळें सरस्पराचो ताळो देवान ताका उलो केलें देखून हर एकल्याक आमी मुखार आयकता उपरांत 12व्या वस्वरांत कशें देव अब्रामाक उलो करता आयका अब्रामा कडेन उलोवन म्हणटा 12वा वस्वर वळी 1 तावन जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 2 1 and 2 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथांत वस्वर 12 आनी वळ 1 आनी 2 कितें म्हणटा आयका सरस्परान अब्रामाक म्हळें अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो अब्रामा लागीं देव उलयलो आयका देव अब्रामा लागीं उलयता अब्रामा कोणें सांगलें तुज्या देशांतलो उठ म्हणून अब्रामा कोणें सांगलें तुज्या गोत्रा मदलो भायर ये म्हणून अब्रामा कोणें म्हणलें तुज्या आवय बापायक आनी घरदाराक सांड म्हणून कोणें सांगलें तरी अब्रामा लागीं देव उलयला जाल्यार आदामा लागीं देव उलयला जाल्यार आनी कायना लागीं देव उलयला जाल्यार देवाचें योजन सोदून वयच्या तुजे लागीं म्हजे लागीं आमच्या लागीं उलयता की ना खंडीत उलयता जेन्ना आमी ताच्या पांयां तळा येवन बसता जेन्ना आमी ताका उलो मारता हांव तुमकां दैत्य दाखले दिता पवित्र पुस्तकांतून भिये नाकात कितें म्हळें अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर पळय आनी गे आवय बापायन ताका भायर घालो गे सांगा अब्रामाक आनी साराक ताच्या आवय बापायन भायर घालो गे ताच्या दायजांनी भायर घालो गे ताच्या गोत्र्यांनी भायर घालो गे सांगा आजकाल कितलो लोक येवन म्हजे लागीं म्हणटा फादर म्हाका तांणी भायर घाला देवान भायर घाल्या सांगा म्हज्या आवय बापायन म्हाका भायर घाला पोर एका घरा गेल्लो ब्रेस्तारा मागण्याक गेल्या वेळार तेन्ना तो म्हणटा म्हज्या बायलेन आनी म्हज्या भुरग्यांनी सांगाता म्हणून म्हाका भायर घाला फादर म्हणटा गो बायल आनी भुरगीं एक जाल्यान ताका भायर घाला ताका निकाळ हांगा सो म्हणा घरा येशी जाल्यार कळात खबर म्हणा बायलेन आनी भुरग्यांनी पण हांगा कितें जाता हांगा देवूच ताका सांगता तुज्या आवय बापायच्या घरांतलो तुज्या दायजा मदलो तुज्या गोत्र्या मदलो तूं उठ अब्रामा लागीं देव उलयता देखून भाव भयणीन तुमी आतां देवाचे उतार आयकत आसतना तुमी वरें विंगड वचोन देवा लागीं उलोवचें देवाचें योजन कितें म्हणलें जाणा जावचें देवाची खुशी कितें म्हणलें कळीत करचें गरजेचें आनी पोर आयिल्ली ती भाव भयणी म्हजे लागीं उलयतना म्हणाली फादर आमी त्या भावा सांगत आसल्या मागण्यात आसले हांव पूण तो भाव आमच्या सांगता मागणें करचें जावन दी या 3 जावन मागणें करचें जावन दी आमी पळोवना म्हणालो म्हाका आयकून विचित्र आमकां सांगाता घेवन या 3 सांगाता आसून
देवा लागीं मागचें देवाचें योजन कितें देवाची खुशी कितें म्हणलें समजून घेवचें आमी एक फावटी पळोवना फादर इतलीं वर्सां आमी ताचे सांगत आसल्यार आमकां मागा म्हणटालो आमकां मागोवंक धाडटालो तरी देवाचें योजन कशें कळीत जावचें देवाची खुशी कशी कळीत जावची देखून भावा भयणीन अब्राहमा लागीं देव उलयता आनी ताचो वांटो तांकां दाखयता ताची खुशी ताका कळयता आनी ताची खुशी म्हणटाना उठ म्हणालो तो आवय बापाय सांड आनी कोणाक तुज्या गोत्र्याक सांड दायजांक सांड तुज्या कुटुंबाच्या सांड आनी हांव दाखयता त्या देशाक वच म्हणालो पळया न्ही देखून सबार पोटी आमकां देवाचें योजन कितें म्हणलें कळीत जायचें जाल्यार आमी ताजो ताळो आयकूंक जाय आनी ताजो ताळो आयकूंक जाय जाल्यार ताज्या पांया तळा वचून आमी बसता जाय वरे विंगड आमी बसता जाय आमकां वेळ ना न्ही थोडे फावटी ताजे कडेन विचारच्या बदलाक देवा लागीं तुजें योजन कितें म्हजे खातीर देवा लागीं तुजी खुशी कितें म्हजे खातीर देवा लागीं तुजी वांटो कितें म्हजे खातीर तुवें तयार केला म्हण विचारच्या बदलाक आमी धांवता कोणा सरशी बोटा सरशी बोलमेसांच्या सरशी ज्योतिशा सरशी आनी संन्यासा सरशी आनी आज पळय आजकालचे प्रवादी लोकांक पटोवचे हांव सांगता म्हाका एका भावान येवन मेळोन म्हळें ताका म्हळें खंय आळे तुजे सगळे कश्ट हांव परिहार करता म्हाका म्हयन्या इतले दी आनी तो दिवनूच गेलो 2-3 म्हयने कांय परिहार जावनात आनी ताच्या समस्याकांनी अनेकल्या सर्चींग गेलो तो म्हणालो ताका दिवचे पुराय म्हाका दी हांव परिहार करता ताका दिवंक सुरू केलें ताजे परिहार ना तो म्हजे सरशी येयलो आनी म्हणालो अशें जालां फादर म्हणून हांवें सांगलें तुका तुजे कश्ट परिहार करचे कोणे कश्ट जातले न्हू ये वजन वयतलो न्ही हे दितलो विशय हांव तुमकां म्हणा कोणे मागीर ताजे सरशी वेच्या बदला तूं या बोलप्या सरशी वेताय ते तुका ग्रास नासतना खाय नासतना ह्या तुका गिळ नासतना रावतात गे देखून भाव भयणीनो सबार पडटे आमी आमच्या लोकांक आमच्यो वांटो दिता देखून हांवें सांगचें काल एकलो भाव म्हाका राती फोन करून सांगता फादर सदां कळनासतना तुमचे आमी आयकता फादर बिग जेचेर पूण हांव येवंक ना थंय पूण घरा बसून सदां आयकता फादर मागीर तो म्हणालो हांव आनी बायल मात्र फादर बायल सिरियस आसा आस्पत्रेंत आसा फादर तुमी येजे फादर मागोवंक येजे हांवें सांगलें हांवें येवन मागले आसतना कांय जायना तुवें येजे आनी आमी सदां पळयता पावना येवन देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जा तुका आनी तुज्या बायलेक तुज्या कुटुंबाक आनी हे पटी देवाची खुशी तुमकां कळ्ळी जाली कोणाय कडेन विचारची गरज ना धैर्यान तुमी जियेवेत अब्राम कोणाक विचारूंक गेलो की म्हाका अशें देवाचो ताळो आयकलो देवान म्हाका अशी ताची खुशी दाखयली गेलो की विचारूंक आपल्या आवय कडेन बापाय कडेन भावा कडेन भयणी कडेन कोणाय कडेन सांगा तो आपलो गांव सांडटा आपल्या आवय बापायक सोडटा आपल्या दायच्या गोत्र्यांक तो पयस दवरून वेता पळया न्ही देवाच्या योजनांत आमी भरती जाताना भावा भयणीनो हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां तुका विंचलोलो देव तुका सोडिना सांडिना तुका रसलोलो देव तुका पोसता हांवें सांगलां रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता आमी म्हणटा न्ही तुका रसलोलो देव तुका पोसता आनी तुका पोसो देव तुका ताच्या खातीर विंचता आनी तुका राखता देखून देवाचो ताळो आयका देवाच्या ताळ्याक तुमी गुमान दिया चित दिया कान दिया आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 21:17 देवाच्या योजना प्रमाणे आमी सबार जाण चिंतूंक बरो कित्याक हें जालें म्हणून न्ही अब्रामाक देवच सांगता तुज्या दासी म्हणजे तुज्या साकरणेक हागाराक तुजी पतीन करून घे आनी तुज्या मुखांतर तुका संतत जोड घे म्हणून देव अब्रामा सांगता आनी अब्रामा सांगल्या प्रमाणे तो तशें करता पळया न्ही पूण तिस बसवणी साराक केल्ल्या वेळार सारा तो इजाक जल्मल्ल्या वेळार हागाराक आनी ताच्या पुता इश्मायलाक मोसराळी सारा रावूंक सोडिना साराक मोसोर जाता हागाराचो पूत इश्मायल आनी तिका जल्मल्लो पूत इजाक
सांगाता खेळताना तिका पळोवंक जायना. हा सांगाता खेळतात फाल्यां तो ताचो त्या साखरणेचो पूत येवन म्हज्या गोवाच्या आस्त बदीक आपणायता म्हणून ही पुरपुरता आनी कितें म्हणटा अब्रामाक तांकां धाण सोड, तांकां धांवडय, तांकां भायर घाल. आनी अब्राम तिच्या आयकोन तांकां भायर घाल्यार देव तांकां भायर घालता गे. देव तांकां सांगता गे, देव तांच्या लागीं उलयता आनी कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ 21:17 जेनेसिस चॅप्टर 21:17. भुरग्याचे रडणे देवान ऐकलें. हागाराच्या पुताचे इस्मायलाचे रडणे त्या मरुभूमीत त्या अरण्यांत देवान ऐकलें. आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले. आणि देवदूत येता, देवान धाडलेलो दूत, देव आपल्या दूता मुखांतर ताची खुशी हागाराक कळयता. कितें म्हणून? कितें जालें हागार, भिये नाका. भुरग्याचे रडणे देवान ऐकलां. हा पळया न्ही, भुरग्याचे रडणे देवान ऐकलां. उठ, भुरग्याक उखल आणि ताका शाबीत सांबाळ. पळया न्ही, देव ताका धैर्य दिता, देव उलयता तांचे कडेन. देखून दाटल्या सोनारान तुमकां एक दाखलो दिलो इजिप्तान जाल्लें घडीत. हांव एक जिशी मारन तिचे सांगता तुज्या दोगां नेणट्या भुरग्यांक चेडवां भुरग्यांक जिवंत पुरलें. इजिप्तान जाल्ली गजाल म्हजे कडेन आसा ती ईमेल कॉपी जाल्लें घडीत. हांव एक जिशी मारलें, भुरग्यांक जीवस पुरलें. पूण त्या नेणट्या भुरग्यांक राती दोळंत न्हेसलो एकलो व्यक्ती येवन आवयक उठोवन भुरग्यांक पानो दिवच्या बरी करतालो. आनी ते घडीत जाल्ल्या उपरांत सगळ्याची इजिप्तांत तशी खबर जाल्या मात्र सगळ्यांकी आज हे जाल्लें विचमीत आसर हें पळोवन आज सकड म्हणटात निजा खऱ्या एका देवा विशयांत सगळ्यांकी सत उगडा पण जाताना दुसऱ्या तिका हल्ल्यात भियेल्यात आनी आमचे सलाह ना म्हणून. देखून भावांक भयणीनो, देव खंडी जावन तुजो ताळो आयकता आनी देव तुका धैर्य दिवंक, बळ दिवंक, तुका बुजोवन दिवंक येता. हांगा येयल्ल्या बरी पळया न्ही. पूण आमी देवाची वचना, आमच्या बदलाक हेरांनी वचाचे. कितले फावटी सांगला फादर तुमी मागा फादर. पोरब्रेस्तार आनी एका घरा गेलो 3 वर्सां जावन ती आंतुळणार आसा, वळवळटा, तिका आंगार येवन तिका एकदम दोसता. आनी दोगी पूत आसात भायर तो आयिल्ले. हांवें सांगलें तुमी येया तिच्या खातीर मागूंक. फादर आमकां तिका सोडून येवंक जायना फादर, तुमी मागा फादर. आनी हांव मागता, हांव गेलो तें मागलें सुमार वेळ तिका कावन्सिलींग तें मागोवन आयलो सुमार अर्दे वरभर. पूण हांवें सांगलें हर एक फावटी तुमी हांगा येवन देवाचें उतर आयकतात आनी तुमी देवाक उलो मारतात. मागीर सांगलें हांवें तांकां दोगांयकी ते तिगे प्रायवन जाल्यार तुमच्या आवय खातीर तुमी जेजूक उलो मारा. जेजू तिचे कश्ट पळय, तुवेंच म्हळें कश्ट जातालो न्ही, हें वजन वयतलें न्ही, तिका तूं हात लाय, तिका सांबाळ, तिका आपोड, उलो मार. सबार रितीन भाव भयणी आमकां देवाक उलो मारूंक नाका. आमी हेरांनी आमच्या खातीर उलो मारीचे म्हणून चिंता. आमी वचता किर्तन 90:15 वेळेंत देवाचें उतर आमकां सांगता तुवें आनी हांवें आमी ताका उलो मारूंक जाय काय. ऐका किर्तन 90:1:15 Psalm 91:15. कितले फावटी देवान तुका सांगलां ताजेर पतीनी दवर, ताजेर विश्वास दवर, ताजेर भावार्थ दवर आनी बरोवशान ताका तूं उलो मार. ऐका किर्तन 90:1:15. तो म्हाका उलो मारतना, तूं ताका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां. आकांतांत तुज्या आकांता वेळार, तुज्या कश्टा वेळार, तुज्या खवजेनी वेळार हांव तुजे सवय आसा. ताका निवारता, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. ताका सन्मान करता. पळया भाव भयणीनो, आमी आमचे कश्ट धांवता कोणा कोणा सरशी. पण फाटल्या 18 वर्सांनी हर एका म्हज्या आकांता वेळार, खवजेने वेळार, बिरांत म्हाका दोस्ताना हांवें ताज्या पांयां ताळ. हांवें ताका उलो मारचें आनी कोणा ऐकी न्ही. आनी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां सुरू, म्हाका जेन्ना आपोवणें मेळ्ळें 1995 इसवेंत 1995 आनी हांव लायक सांगता देवाचें उतर आयकूंक वतालो. ते देवाचें उतर दितना हांव ते जांचे खातीर वाचतालो, कशें आमची भयण आईडा वाचता तशें. 6 म्हयने एक ह्या जाग जावन लायक भाव देवाचें उतर प्रकट करतना हांव वेगळी वेगळी काण वाचतालो तांचे खातीर.
खालत्यापणान देखीक बसून मायकान घेवन आनी 6 म्हयन्यानंतर देवान म्हाका सांगलें ना आतां हांव तुज्या मुखांत उलयतां आनी देवान म्हाका हो संदेश दिलो आतां हांव तुज्या मुखांत ओपारीनी उलयतां ओपारीनी म्हळ्यार सबार दाखले दिवन सबार गडीत हांव तुज्या मुखार दवरून हांव उलयतां पण म्हाका एक ताळो आयकलो म्हज्या कानांत बेगीनच हांव तुजे कडेन सीधा उलयतलो म्हणून हें उतर आयिल्लें म्हाका 1996 इसवेंत पयलींचे 6 म्हयने 95 इसवेंत हांव अशें वाचतालो मागीर 6 म्हयने तांच्या सांगात वचून मिसाचें बलिदान भेटोवन मिसाचेर देवाचें उतर दितालो ताजे उपरांत म्हाका एक दीस मागण्यार आसतना देवाचो ताळो असो आयकलो आतां हांव तुज्या लागीं ओपारीनी उलयतां पण बेगीनच हांव तुजे कडेन सीधा उलयतालो देखून आज म्हाका देवाचें उतर दिवंक हांवें पयलींच बरोवन हाडची गरज ना वाचची गरज ना हांवें कांय तयार करची गरज ना तुमी पात येतात की तुमी खंडीत पात येना देवाचें उतर वाचल्या तक्षण हांगा वाचल्या तक्षण ते ताजो सारांश या ताजो संदेश सीधा दिवंक म्हाका देव फोव करता सीधा त्या प्रमाणे तो तुजे लागीं उलयता देखून म्हज्या आरण्यांतलो ताळो म्हणली शिकोवन तुमी आयकले हांव ताजो ताळो मात्र हांव तुमचो संदेश न्ही संदेश तो हांव ताळो मात्र आपणे विसून काडलेल्या मोन्यारा मुखांत आपणे विसून काडलेल्या प्रवाद्या मुखांत आपणे विसून काडलेल्या सेवका मुखांत देवच उलयता म्हळ्यार अर्थ वो कोण सोम्या तुजी खुशी कितें म्हण सोम्याक उलो मारता ते दाळा पळय हागाराक आनी ताच्या पुता इश्मालाक अब्रामान आनी सारान काण भायर लोटलें पूण देवदूत येता आनी ताका उलो करता कितें म्हणून हागार रडा नाका हागार भिये नाका धैर्य घे म्हणटा हांव आसा आनी तुजे हांव ओट संतत हांव उत्पन्न करतलो म्हणून ताकाय एक वास दिता देखून भावा भयणीनो आमी सारकें समजाचे आमी देवाच्या हातांत आसा तर आमी देवाक संपूर्ण तरान आमी समर्पीत जाल्या तर नाय की खंयच्याकी भियोवची गरज कितेंय आमकां उणें जावचें ना परत्यान आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत निर्गमनाचो बूक अवस्व 3 आनी वळ 7 देव आपल्या परचेचे कश्ट इजिप्तांत गुलामपणांत त्या फारोराच्या कश्टांत या ताच्या गुलामपणांत इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत कश्टांच्या लोकांची बोब आयकता पळया इजिप्तकारांच्या त्या इजिप्तकारांनी आपल्या परचेक इस्रायलाक दुखदुंचे कश्टूंचे तेदाळ इस्रायल लोक बोब मारतना कश्ट जातना देव ते पळयता आनी कितें म्हणटा आयका आनी सरस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां पळया न्ही भाव भयणी कोण देवा सत मानता कोण देवा पाती येवन जी येता तुमकां कितले कश्ट आयल्या देव वगोर रावना म्हज्या लोकांचें दळदिरपण हांवें पळयलां म्हज्या भुरग्यांचें दळदिरपण हांवें पळयलां म्हाका सतमानच्या म्हज्या भुरग्यांचे कश्ट हांवें पळयल्यात पळया न्ही हांवें हाजे पयलीं सांगिल्ल्या प्रमाणे आमकां कश्ट येतना मात्र आमी देवाक उलो मारता पूण देवाचे पाती येवन रावल्यार काल एकल्यान म्हाका एक SMS धाडला तूं ड्रायव्ह करून येताना सिग्नल लायट तुका पडटा रेड लायट म्हणल्यार अर्थ राव पळय न्ही आतां सिग्नल रेड पडले म्हणून तुवें भिवची गरज ना थोडो वेळ राव उपरांत ग्रीन सिग्नल पडटा की ना त्याच प्रमाणे कोण देवाचेर पाती येवन जियेता जावं पळय एक घडी तुज्या जिवितांत रेड सिग्नल तटास्तो राव तांबा तिकडे तांबा उंतुले मुल्पा उंतुले निल्लिसी रावा स्टॉप म्हणून थोड्याच वेळान कितें जाता तांबडो लॅम्प वचून तांबडो लायट वचून म्हळ्यार अर्थ
आतां वसू वाट चली चली तुझ्या वाटेर असले खांटे कुंटे हांवें साबार जाणां म्हज्या फुडें म्हणटा फादर तुमी सांगल्या बरें मागण्या येवनूच आसा फादर आनी कितें जायना फादर येवं ना फादर म्हाका मेळ्ळो ना फादर म्हाका कोणी लागोंक ना फादर हा मस्त न्ही काम मेळोंक ना सैरीक लागोंक ना आनी घालें पयशे दिवंक नात पळय मू तांबा न्ही म्हळ्यार रावा थोडे फाटी आमी मागल्या तक्षण कित्याक दिना आनी एकल्यान म्हाका मेसेज धाडली वेन यू वॉन्ट गॉड विल नॉट गिव वेन यू नीड ही विल गिव म्हणून वेन यू वॉन्ट ही विल नॉट गिव वेन यू नीड ही विल गिव तुका जाय जाल्ल्या वेळार तो दिना तुका गरज आसल्या वेळार मात्र तो दिता हे आमी साबार जाण नेनाव जाय जाल्ल्या वेळार दिल्ले जाल्यार आज आमी बोकयते दिया दिया कोडी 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 इन्नू कोडी बरली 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 सेरली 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 म्हणून हिंगी तांकां केदाळा गरज मंद दिसले त्या दाळा देवच पळयता पळया न्ही आतां काय सोमो परतन वाच बाय हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदेर हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदेरपण हांवें पळयलां तांकां दक्ती तेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांकां दग दितेल्या त्या अधिकाऱ्यांतावन तांकां सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकली तांणी म्हाका मारिल्ली ती बोब हांवें आयकल्या तरी बोब मार कोणाक बोब मार कोणाक कश्टा कांदवळा मात न्ही सगळें बरें आसतना आमी बोब मारचे आनी कोणाक न्ही कश्ट येताना ये म्हज्या देवा सकट बरें आसतना ये म्हज्या गोवा न्ही कश्ट आयल्या देवाक आपयता सकट बरें आसतना गोवाक आपयता सगळें बरें आसा ये गोवा ये गोवा ये गावाक म्हणून पूण आमी संपूर्ण देवाच्या हातांतच आसा तर देवाक सत मानून पत्योवन ताचेर भरोसो दवरून आमी आसा तर तोच पळयता आमचे कश्ट आनी तांची बोब आयकून तांचे कश्ट समजून आमकां देवाचे उतार म्हणटा देवूच सकला देव आयलो की पळय आयका मुखार आयका तांचे दूख म्हाका कळीत आसा तांचे दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वळता त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे खानान घरांच्या त्या गावाक व्हरूंक देव सकला देवून येता भाव भयणी पळय देवूच सकला देवून येता देखून देवाचो ताळो म्हणजे सर्गीचो ताळो दैवीक ताळो स्वीकार कर ऐक देवाचे उतार स्वीकार करा कोणा कोणाक तांणी सांगचें आनी कोणा कोणाची पोखाणां कोणा कोणाची काल्पनीक काणयो कोणा कोणाची चिंताप कोणा कोणाची तत्वां कोणा कोणाची सिद्धांतां कोणा कोणाच्यो रिवाज्यो कोणा कोणाची योजना मतीन घेनाकात देखून हांव तुमकां सांगता धैर्यान हांव देवाच्या योजनांत भरती जाला देखून हें दैवीक मिसाव डिवायन मिशन म्हजें मिसाव न्ही भियेनाकात हें दैवीक मिसाव म्हणजे डिवायन मिशन म्हळ्यार देवानच ताच्या मिसावांत तुका वांटेली केला भागीदार केला मिसळून काडला कित्याक आमी ताचो ताळो आयकून ताच्या खुशे प्रमाणे करता आदल्या हप्त्यान एका भावाचे म्हाका फोनाचेर म्हाका इल्ली बेस्टवणी आनी सिदा म्हणटा म्हाका फोनाचेर तुमी तें पोंदा घालच्या खातीर हांगा सुरू केला न्ही म्हणून हांवें सांगलें कोणाय पोंदा घालूं म्हाका नाका हें देवाचें मिसांव देवान म्हाका हातीन दिलां तें मुखारसून हांव व्हरतां खंय व्हर म्हणटात थंय व्हरतां हें म्हाका हांगा तुवें सांगचें न्ही आनी कोणें सांगचें न्ही हांवें म्हज्या कुशेन करचें न्ही भियेनाका कित्याक 2020 ताणेंच म्हाका धाडलें वस म्हजी परजा थंय म्हणटात ते क्रिस्तांव पूण ताका क्रिस्तांव म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार समजना म्हणजे उतार दिवन तांकां खरी क्रिस्तांवची कितें म्हळ्यार दाखोवन दे म्हणून 2020 वस मुल्की खंयची की मुल्की हांवें तुमकां सांगलां मुळकी आज ते सकट तुका दुसऱ्या कॉपी काडटात मुळकी म्हळ्यार म्हाका मुळकी धाडलो मुळकी काण घेवन तुज्या जिविताची मुळकी मास्टर की काण घेवन ती तुमकां सगळ्यांक दिवंक
तुझ्या म्हणजे आमच्या जिविताची मूळ की मास्टर की कोण तसो तो तुका रचलेलो तुजो रचणार अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभ आनी अंत तुजो आरंभ तुजो शेवट देखील 12 म्हयने ताजो थाळो तुका खंडीत जावन आयकोंक मेळटा जेन्ना तूं ताज्या पांया तळ वचून वय म्हणटाय सोम्या म्हाका दाखोवन दी सोम्या म्हाका कळीत कर सबारपणी आमी ताजी योजना आयकोवच्या बदलाक आमची योजना घालता आमच्या योजनांत आमी चलवता पूण ताज्या योजनांत कोणाक ताणें विसरून काडला आमी जायती शिकोवन दिल्या तुमकां दैवीक आपोवण्या विशयांत समर्पीत जिणे विशयांत सरस्प स्वाभिषिक्त म्हणून ह्या आरण्यांतलो ताळो म्हणल्यार शिकवण्यांत सकट आसा DVD रुपा VCD रुपा थंय गुंडायन ताणें विसरून काडलेल्यांक देव तस्सू तांकां राखता पोसता आनी तांकां सांबाळटा परत आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 22 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 22 आनी ओळ 12 आब्रामाक दिल्ल्या इजाकाक तस्सू देव म्हणटा वस ताका बली भेटय ताका म्हाका समर्पीत कर हांवें दिल्लो तो म्हाका पाटयेन दी म्हणटा पळय आनी आयका दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका पळय आनी कोण उलयलो परतन अब्राहमाडे कोण उलयलो पयले तसो देव अब्राहमा कितें म्हणटा वस तुज्या एकाच पुता इजाकाक मोरिया म्हणल्यार त्या दोंगरार म्हाका बली भेटय म्हणटा न्ही आतां तो बली भेटोवंक व्हरतना थंय सुरी उखल ताका बली भेटयतना कोण उलयता कोण उलयलो कोणी आसलो कितें सांगाता ताच्या क्लास पुता ताणें हात पाय बांदून लांगडांचेर दवरलो वय मू आब्रामा कोणी आसलो की तुज्या पुताक तूं मारताय गी पुता म्हणून सांगू आसले कोण उलयलो त्या घडये आपल्या पुताक बली भेटोवच्या वेळार सुरी उखलून ताका सुरी घालन ताका ताचें रगत वरयतना ताच्या पयलेच देव उलयता कितें म्हणून उलयता राव भुरग्याचेर हात उबार नाका ऐका परतन वाच दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका भुरग्याक कांयच वायट करी नाका तूं देवाक भियेताय म्हण आतां म्हाका समजलें पळय थोडे परीक्षा करचे खातीर देव तुका हें कर तें कर म्हणटा पूण जेन्ना तूं तयार आसा वय सोम्या इतलें दिलां तुवें वर तुमकां सांगता दोगी भयणी हांगा मागण्याक येताल्यो शुक्राच्या मागण्या कळनासतना येताल्यो आनी सुरवेर ती येताली कित्याक म्हळ्यार तांचे साबार मोलादीक म्हळ्यार हजाराच्या मोलाचें भांगर चोरी जालें देखून कळनासतना ती शुक्रार मागताली दोगां भावांच्यो बायल्यो म्हळ्यार जाजावो मागतात सुमार एक 3-4 महिने 6 महिने म्हणून सर मागलें मागून तसो आमी म्हळ्यार ती मागोवन आसात पूण कितें मागल्यार तांकां चोरी जाल्लें भांगर फाटी मेळोंक ना पूण एक आदल्या म्हयन्यान जाल्लें घडीत तांच्याच कुटुंबांत तांच्या पळय एकल्याच्या घोवाक एक्सिडेंट जावन बायक एक्सिडेंट जावन तो सिरियस आसून आस्पत्रेंत ICUंत आसतना ही भयण म्हाका फोन करून सांगता हांव नातलो हांगा हांव भायर आसलो अशें जाल्लें फादर मोद्यान रातीर म्हाका फोन करून सांगता सगळी रातभर जायती फोन कॉल आसले हांव न्ही दिल्लो आमी गोंयांत रिते दिवन आसलें काडून हांवें सकाळीं उठतना पळयतना जायती फोन कॉल आसात मिस कॉल सकाळीं परतून 5 वरां ताजें फोन वाचतना हांवें काडलें कितें जालें म्हणून अशें जालें फादर म्हजो घोव काल राती बायकार येतना ताका अप डावन पडोवन माथ्या मार जाला ब्रेनाक मेंदाक मार जाला सिरियस आसा अशें म्हणून मागीर आमी मागोवंक सुरू केलें ताका धैर्य दिलें तुवें मागलां आतां हें माग तुजें सांगता म्हणून आमी मागता म्हणून मागून गेल्या आनी डाक्टरान सांगलें सिरियस आसूं पुरो तो कोमाक वचूं पुरो ताका मागीर उलोवंक जावचें ना कांय करून जावचें ना मागीर ताचो जीव रिस्केर आसा म्हणून अशें थंय सांगलें जाल्यार हांवें ताका धैर्य दिवन सांगलें भियेनाका एक हप्त्या उपरांत तो सारको बरो जालो ताका वाडल्या कारणान मागीर बरो जावन फाटल्या सुमार दिसांत तावन ती मागण्याक येतात शुक्रारच्या मागण्याक येतात सोनवारच्या रितीरेक फाटल्या 3 सोनवार ती आयल्यात पण
ताज्या पयलें तो बरो जाल्ल्या उपरांत ताका भायर वचोंक भायर भितर वचोंक जाताना दोगांय म्हजे सरशी कावन्सिलिंगाक आयली. हांवें त्या भयणीक सांगलें इतलो काळ तूं मागोवन आसलें बाये, तुजें चोरी जाल्लें भांगार पाटी मेळाची म्हणून. तूंय मागतलें, तुजी जाव मागतलें, दोगांय मागतलें, तें मेळूं ना. पण आज म्हाका सांग, तुज्या मुखार एक विंसवन आसा, तुका चोरी जाल्लें भांगार जाय गी, तुका सांगात दिवचो, जिवी दिवचो, तुजो घोव जाय गी म्हणून. ही विंसवन तुज्या मुखार आसा, तूं कोणाक विंसताय गी म्हळें हांवें. कोणाक विंसताय? आज तुका वो तुजो घोव मोला दी गी, या तें चोरी जाल्लें चड मोलाचें भांगार मोला दी गी म्हणून विचारलें. त्या दाळ ताका समजालें. त्या दाळा त्या आखांता वेळार चोरी जाल्या वेळार ताका मागण्याक येवं फावो जालें आनी मागण्यांत आसून भावार्थान तें मागताना आज त्या मागण्याचो फळ जावन ह्या आखांता वेळार आपल्या सपोतीक अवघड जावन तो सिरियस आसून मरणा आनी जिविता आनी मरणा मदें तो वळवळन आसतना ताका कळ्ळें ताज्या मागण्याचो फळ. पळया न्ही भाव भयणी, एकच उदाहरण. एक साबार पुटी आमी चिंता, तुवें दिल्लें काम वगडयलें न्ही गी, गेलें न्ही गी, तुवें दिल्लें काडलें न्ही गी, जॉबाक तशें जावनाय जावनाय. साबार रितीन म्हाका सांगलें, फादर तुमकां अशें जालें तशें जालें, हांवें जालें जाल्लें बऱ्याकच जालें, ना जाल्यार हांव त्यात दिल्ल्या शेळ्यांक दिल्लें उतार दिवन आसतो आसलो हेतून. अरे एका सोनवार म्हळ्यार 2,000 की 3,000 लोकांक दिवन आसतो. आज देवाचे उतार सोनवार इतल्या लोकांक जाल्यार हांगा 300-400 लोकांक जाल्यार हर एका दिसा लाखांच्या लोकांक त्या बिग जेचेर, त्या रॉफे टीव्हीचेर, त्या 80 DVD आनी VCD रुपार, मागीर वेबसायटीचेर लाखांच्या लोकांक देवाचे उतार आज ते बसयल्ल्या कडेन आसल्या कडेन दिवंक देवान फावो केला. आज आमकां समजता, आज आमकां समजता ना हांवें केल्लें, हांवें थंय तसो जाल्लें आनी म्हाका थंयच दवर जाल्लें, हें पळय आमचें चिंता. पूण ताचे येवजन ताचो वांटो पळया न्ही गी. देखून आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 ओळ 8, आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 कितें म्हणटा? देवाचें उतार आमकां सांगता, बारपणी तुमी चिंत बरो, हांवें चिंतलें जायचें, हांवें आशिल्लें जायचें, म्हाका कितें भोगता तेंच जायचें ना. भाव भयणीनो आयका, आमी ताज्या मुखार येतना ताज्यो वांटो कितें, ताजी योजना कितें, ताजी चिंता कितें म्हणल्यार आमी सोदी जाय. आयसाया 55 वर्स 8 इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वर्सवर 8वी ओळ कितें म्हणटा? एगडे आयका, म्हजें चिंतना तुमचें चिंतना न्हय. देव म्हणटा तुका आनी म्हाका, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय आनी म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सरेस्पोर. पळया कोण म्हणटा? कोण म्हणटा? सरेस्पोर. देखो तुमी चिंतल्या बरी तू कित्याक जायना, आमी आशिल्लें कित्याक मेळना ना, मेळना. देखो न्हू हरियपटी मागण्याक तुमी येतना ताजो ताळो आयकतना तुमकां कळटा तुज्या बऱ्या खातीर, तुज्या भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर, तुज्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर, तुज्या मुखल्या जिविताच्या बऱ्यापणा खातीर. देखो देवाचें येवजन स्विकार कर. अब्रामाक म्हूण येत आसलें, म्हाका दिल्लें कस पूत तेय म्हज्या उतार प्रायर ताकाच बली भेटे म्हणटा गी, तूं कास साप्पी देव, तूं करो गी, तूं बरो गी, कास साप्पी न्ही गे तूं, एम कोळो म्हणटात न्ही गे, दळदिरो म्हणटात न्ही गे. पूण देवाचें येवजन दुसऱ्यांच. आज ताज्या भावार्था वरवीं देवान दिल्लें देवाक समर्पीत केल्ल्या वरवीं देवाचो आशिर्वाद आकाशार आसल्या नखेत्रां बरी, धरणीर आसल्या रेवे बरी. आमी कोणाची संतत? आमी कोणाची संतत आज भावार्था वरवीं? भावार्थाचो बापूय कोण? तुमकां भोवशा आनी कोण गी म्हणून, कित्याक तुमचो भावार्थ संवसारी भावार्थ न्ही गे. तुमचो भावार्थ जावं पुरो तुमची योजना, तुमचो भावार्थ जावं पुरो तुमची आलोचना, तुमचो भावार्थ जावं पुरो तुमची जाणवाय न्ही गे. भावार्थाचो बापूय कोण आनी ताच्या भावार्थाचो फळ जावन कितें? आज आमी आसा, आमचो भावार्थ आसा ताज्या भावार्था वरी, म्हळ्यार तो भावार्थ ताणें दाखयलो एकाच पदाक
इजाकाक तो बलिबेटदना पळय निगे देव येता अब्राहमा मुखांतर इजाकाच्या पोता जाकोबा मुखांतर कुळ्यो 12 कुळ्यो आणि 12 कुळ्यो विस्तारल्यो सगळ्या संसारार वय की नाही आणि त्या कुळयेतावन उपजालो सोडवंदार वय की नाही ल्हानांतल्या ल्हान कुळयेतावन जुदा म्हणल्या कुळयेतावन वय की नाही पळया देवाचे योजन पण ते संपूर्ण जावंक वेळ लागलो की ना सोडवंदार येवंक वेळ लागलो की ना इजिप्तान कष्टातना सोडवंदार आयिल्लो बदला वाट तयार करूंक एकल्या धाडले वय की नाही कोणाक मोइजेक इजिप्तांत आपली परज वळवळतना तांकां सोडवणीची वाट तयार करून धाडले कोणाक आखेर पर्यंत मोइजेत आसले मोइजे उपरांत कोण जोशुआ नातले जोशुआ उपरांत साबार जण न्यायाधीश नातले कितले जण पळया न्ही भाव भयणीनो आणि सगळ्यांकी देवाच्या त्या योजनांत ताणें भरती कर निमाणे देवस शेकी आमी वाचले न्ही निमाणे शेवटीच्या काळार देव आपल्या पुता मुखांतर जेजू मुखांतर उलयला देखून आज भाव भयणीनो देवाचे उतर आमकां ह्या प्रमाणे आयकोवंक मेळटना आमी सामुएला बरी साबारपणी आमी चिंता वय गी हांव गेलो रितीरेक म्हाका तेंच उतार मेळ्ळें हांव गेलो ते रितीरेक तेंच उतार मेळ्ळें हांव मागण्यान बसलें हेंच उतार मेळ्ळें म्हाका घडी हेंच उतार म्हजे सोशेकलो भाव आयलो ताका ल्हानपणांत देवान ताच्या मतीन घाल्लें खंय ताणें देवाचो सेवाक जायचें म्हणून पूण तो ताजी खुशी करना ताच्या आवय बापायची खुशी करना सगळें शिकापी सगळें मुक्ती नासतना ताजी वाट धरून गेलो मुंबय गेलो सुमार वर्सां मुंबय रावलो मागीर मालगडो जाल्ल्या उपरांत ताच्या आवय बापायन म्हळें की पयलें तूं काजार जा रे नाजाल्यार तुज्या फाटल्यान आसात ते एक जाण तांच्या काजार जायना वो जायना म्हूण रावलो वो जायना म्हूण दुसऱ्याक केलें तिसरो आनी चवथो उरलो म्हणून वो जायना म्हणटाना तिसऱ्यान चवथ्यान म्हळें तूं जायना जाल्यार आमी जायना तूं ओडलो न्ही मालगडो तर हांच्या वता वो जालो पूण त्या वेळार ताका देवान एक फावटी मागण्यांत ताका दाखोवन दिल्लें खंय आनी म्हज्या कुशे विरोध गेल्यार तूं सुफळ जावचो नाय तूं काजार जातोले पूण तुज्या काजारी जिवितांत तूं शाश्वत उरचो नाय म्हणून आनी वो भाव म्हाका मेळूंक आयल्या वेळार तेंच म्हणटा फादर देव म्हजे लागीं उलयलो पूण हांवें तें गण्य करूंक ना हांवें तें मतीक व्हरूंक ना पूण आज म्हाका जें कितें सांगलें तें सास जालां आज म्हाका परत्यान देव ताच्या सेवेक आपयता देखून हांव तो येवन 40 दीस थंय केरळा वचून पट्टा वचून थंय उपास कर मागणें करनासलो परत्यान ताका देवाचो ताळो तुवें म्हज्या सेवेंत भरती जायचें म्हण देखून आज तो भाव भयणीनो संवसारी मनीस जावन आसलो भाव आज मागण्यांत इतलो तो कितें म्हणटात इतलो तो उर्बा दाखोवन आसा की तो मागणें करूंक शकता मात्र न्ही मागणें चलोवन व्हरूंक शकता मात्र न्ही ताका आनीक चड आनी चड देवाची सेवा करूंक ताका खुशी आसा आनी तो म्हणटा ताणें आयकल्लो खाली देवाचो ताळो मागण्यांत ताका आयकोवंक मेळ्ळो हरी आपणी मागणी आसतना देव ताजे लागीं उलयल्या बरें ताका बगता देवान ताका अळे तूं म्हजो सेवाक हांवें तुका विंचून काडला वच म्हाका प्रगट कर तशें साबार फावटी आमी अशें आयकल्यार हांव कोण न्ही हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हर एका देवाच्या सेवका विशयांत न्ही सेवका विशयांत देव कोणाक विंचता कसल्यांक विंचता त्या दैवीक आपोवण्यांत दैवीक मिसावांत म्हणल्यार हांवें तुमकां दाखोवन दिलां देखून भाव भयणीन तो विंचता जाल्यार तो विंचता ताका जाय जाल्यांक विंचता तशें म्हणटाना काल मागण्याक आयिल्लो एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो मागीर म्हणालो फादर काल शुक्राच्या मागण्याक आयिल्लो भाव मागण्या जाल्ल्या उपरांत म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो फादर तुमचो तो मेळ्ळो म्हाका तुमचो आदलो वडील मेळ्ळो म्हाका तो उलोवंक मेळ्ळो आनी हांव ताजे लागीं उलयलो ताणें विचारलें तूं मागण्याक येता वय हांवें सांगलें कळनासतना मागण्याक येता रेतीरेक येता ताका तो अशें म्हणालो जाल्यार हांवें सांगलें वय तुमी ताका निराकार केलो तुमी ताका काण उडयलो तुमी ताका कोणशाक घालो तो पातोर देवान विसला न्ही आज मुल्या पातोर जावन आमकां सगळ्यांक देवाचे उतार दिवंक म्हणून हांवें ताका सीदा सांगलें म्हणालो काल आयकल्ली गजाल तर भाव भयणीनो देवान विसलेल्यांक देव सांबाळटा मात्र न्ही तांच्या मुखांतर आपलें तो मिसांव मुखारसून व्हरता आतां इसायासाच्या बुकांत आमी वाचता वर्स 6 वोल्ड 7 कशें पळया देव
इजायासा लागीं उलयता पळया. इजायासा विशयान हांवें तुमकां पयलां सांगलां कसलो मनीस मेळ्या वांटाचो मनीस बुरसो मनीस मेळ्यांचो सांगात दवरून बसलो मनीस म्हणून. पण आज इजायासाक देव ताजे लागीं उलोवन कितें म्हणटा आयका. Isaiah chapter 6 and verse 7. इजायासाच्या बुकांत आवाज वर 6 आनी वळ 7. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातांत घेवन म्हजेशी उबो आयलो. ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला. पळया न्ही देवाचें योजन देव इजायासा कशें काळीत करता. बुरश्या वंटासो म्हणून मेळ्या वंटासो म्हणून ताका कान उडयना, पयल्यान ताका नितळ करता. एक इंगळो वेदी वयलो जोडसो इंगळो. हांवें सांगला जोडसो इंगळो म्हळ्यार देवाचें उतर. देवाचें उतर उज्या सारकें न्ही गे. देवाचें उतर फातोर पडची हातोडी न्ही गे म्हणून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां. देखून देवाच्या उतरां वरवीं ताका नितळ केलो आनी 8वी वळ कितें म्हणटा ताका तयार केलो. पळया न्ही गे. सरस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. सरस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. देव उलयता म्हळ्यार हांवें पळया इजायासाक देवाचो ताळो आयकलो. आनी ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं. हांव कोणाक धाडूं. आमचे पासत कोण वेतलो. वय आमच्या पासत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली आनी इजायासान जाप दिले, आपले हांव हांगा आसा म्हाका धाड. पळया न्ही उपकारा पडना तल्लो मेळ्ळो बुरसो आनी कितें वायट उलोवनसो वायट मनशाचो सांगात दवर नासलो. पूण जेन्ना सरस्पराचो ताळो ताका आयको मेळटा कोणाक धाडूं. आनी इजायास तयार आसा आतां जाल्यार म्हाका धाड. कित्याक हांवें खुद्द तुजो ताळो खुद्द तूं म्हजे लागीं. कोणाक ह्या प्रमाणे देवाच्या उतरांचो देवाच्या ताळ्याचो देव आपणा लागीं उलयलो अनुभव जाता भावा भयणीनो ते खंडी जावन फाटीं फुडें पळयनासतना सीदा देवाच्या योजनांत भरती जाता. नाजाल्यार थोडे म्हणटात वय गे निजायकी गे विंसलां गे तुवें सांगलां म्हणून गे. देखून कोणाक सर्गींचो ताळो आयकोंक पावो जाला ह्या कोणाक तो अनुभव जाला ती मात्र भाव भयणीनो ताज्या राज्या खातीर ताज्या महिमे खातीर खंडीत वावर करूंक मुखार सरतात. तेंच जालें भुरग्या सामुएलाक. आमी वाचता सामुएलीच्या बुकांत आवाज 3 1 Samuel chapter 3 verse 4 6 8 and 10. म्हणजे सामुएलीच्या पहिल्या पुस्तकांत आवाज 3 वळू 4 6 8 आनी 10. पळया न्ही गे परत परत ताका आयको मेळटा. सर्गीचो ताळो सोम्याचो ताळो दैवीक ताळो देवान आपोवचें देवान नांव काण उलो करचें. ऐका 1 Samuel chapter 3 verses 4 6 8 आनी 10. तेन्ना सरस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल. पळया न्ही गे सर्वेस्परान उलो केलो. तुमकां केन्ना उलो केला गे तुमकां बशा स्वप्नां पडल्यान गे म्हणून न्ही गे. सरस्परान सामुएलाक भुरग्या सामुएलाक उलो केलो पूण ताकाय समजना भुरग्याक समजना. तो कितें करता उठता आनी वेता ताच्या गुरू सरशी एली सरशी. परतून 6वी वळ परतून सरस्परान उलो केलो. परतून सरस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल सामुएल. परतून तो धांवता उठता आनी धांवता एली सरशी. तिसऱ्या फावटी ताका उलो करता 8वी वळ. सरस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. परतून सामुएलाक तिसऱ्या फावटी उलो केलो. तो उठलो आनी एलीशी वचून परतून धांवता एली सरशी. कोणे म्हज्या गुरून म्हज्या वडिलान म्हाका आपयलो थंय धांवता. आनी त्या दाळा ताजो वडील म्हणटा हांवें तुका उलो करूंक ना हांवें तुका आपोवंक ना परत्यान तुका कोणी उलो केला जाल्यार अशें म्हणून हांव हांगा आसा उलय सरस्परा म्हणून. आतां 10वी वळ परत्यान सरस्पर उलयतना सामुएल कितें म्हणटा आयका. 10वी वळ सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोन गेलो. सरस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो. परत्यान सरस्पर उलो करता सामुएल सामुएल म्हणून उलो करता आनी
सामुएलान जाप दिली आणि सामुएलान जाप दिली उलय सरस्परा उलय सरस्परा तुझो सेवक ऐकता. पळय न्ही निमाणे ताका कळलें उलय केल्लें कोणे म्हाका सरस्परान आपयल्लें कोणे म्हाका सरस्परान विंचलेलें कोणे म्हाका सरस्परान. हें तुका खच्चीत म्हणटा आमी हें तुका सारकें समजल्या शिवाय तूं आनी हांव भाव भयणीन आमी सोम्याच्या हातांत ह्या सोम्याच्या सेवेंत पडोवंक ह्या वावर करूंक जायना. आनी साबार पडटा ताणें म्हाका विंचून काडलां देखून ताणें म्हाका विंचून काडलां देखून हांव ताज्या पंगडान परे पडे आनी एक शिकोवन हांव आयकतालो टीव्हीचेर आयकून म्हाका निजाकी बेजार जालें. हो शिकोनदार म्हणटा म्हज्या पंगडान तावन कोणी भायर गेल्यात जाल्यार ते इगज मध्ये तावन भायर गेल्यात तांकां बरकत आसचें ना म्हणून. तरी आमी पंगड करूंक आयले आमी कोणा तें आसोंक जाय आमी कोणा तें आसोंक जाय. म्हजो पंगड ताजो पंगड आमचो पंगड ना कोणाचो पंगड एक गवळी आनी सर आमी ताज्यो शेळयो वय मू. जेजून सांगला न्ही आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर्धा आनी वोळ सौदातोन ऐका जेजू कितें म्हणटा आवस्वर्धा वोळ सौदातोन कशें एक हिंड जातलो एक गवळी जातलो आनी हिंडान नातलेल्यांक ह्या हिंडांत हाडूंक तो ताज्या मनेरा मुखांतर सेवका मुखांतर त्या शेळयांक आपल्या हिंडांत हाडटलो म्हणलें ऐका. जो सवांजेला आवस्वर्धा वोळ सौदातोन हांव बरो गवळी बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता तशी हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दिता. पळया न्ही देखून भाव भयण तुजें आनी म्हजें आमचें काम सगळ्यांक थाजें तें एकवटां आमच्या पंगडांत संस्थांत आमच्या समाजांत आमच्या समोरतेंत न्ही. देखून आमचें हर एकल्याचें काम देवाचे कितले मनियारी आयले प्रवादी आयले सगळ्यांनी ताच्या परजेक देवा तें एकवटायलें. पंगड नातले मागीर जाल्ले ते मागीर केल्ले. देखून आज ही भाव भयणीनो देव तुजे लागीं म्हजे लागीं उलयतना त्या सेवका मुखांतर सगळ्या त्या हिंडाक ताज्या हिंडाक हाडूंक पळयता. देखून आमी खंयच्या संस्थांत खंयच्या पंगडांत खंयच्याय संघांत मेंबर न्ही भियेनाका. आमी जेजू सोमे एकवटा जाय. देखून हर एकलो भाव कितल्याच जाणांक जेजू तें हाडटा त्या भावां सांगाता मेळोन आमी हर एकल्याक जेजू तें हाडूंक पळोवचें. साबार जाण म्हणटात ओ ताज्या पंगडांत कितले आसात म्हज्या पंगडांत कितले आसा तें काम सैतानाचें. विभाड करूंक आनी विंगड करूंक कोण आयला जो समाजाला आवस्वर्धा वोळदा पयलो अंश जॉन 10:10 सोर येता फकत सोरूंक विभाड करूंक नाश करूंक वय मो तर विंगड करचें कोणें. आमकां त्या बऱ्या गवळ्यांत श्रेष्ठ गवळ्यांत खऱ्या गवळ्यांत विंगड करचें कोणें. देव सारान पंगड करचें कोणें. हांव ह्या कास्ता सोदून त्या कास्ताचो म्हणचें कोणें. कालच्या शिकोवणेंत कालच्या वांजेलांत कालच्या मिसाच्या वांजेलांत हांवें सांगलें हांव कोणाक साकोर म्हणना म्हणटा जेजू हांव सर्वांकी इश्ट म्हणटा. आमी कोणाचे साकोर आमी कोणाचे गुलाम व्हडा आनी ल्हाना म्हणलो भेद गोरो आनी सावळो म्हणलो भेद क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव म्हणलो भेद कोण क्रिस्तांव आसा तो एक नवी रस्न नवें जिवीत जोडून आसा. देखून आमी ताजे सगळे एकवट आसले तर आमी आयकचे सर्गीचो तो ताळो दैवीक ताळो देवान आमचे लागीं उलोवन आमकां कळीत करचो तो ताळो. आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 and 17 माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 3 वोळ 16 आनी 17 कशें देव पळया न्ही परत्यान आपल्या परजेक म्हणटा वचू तो हाजे भायर दुसरो ना आनी कोणू दुसरो येवचो ना वचू तो म्हणटा. आयका जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी
येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो पळ्यानी जिजूचेर येवन रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय ऐका आकाशाचो ताळो आकाशांतावन एक ताळो कोण तो ताळो आकाशांतावन आयिल्लो ताळो कोण सर्गीचो तो ताळो कोण दैवीक ताळो कोण देव देव बाप कितें म्हणटा ऐका आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो पळया न्ही तो म्हाका मानवाला देखून आज भाव भयणीनो आमी तयार करचे हर एकल्याक तुवें यावें आमी जी ताका मानवची जिनी आज आमी पळयता म्हाका मानवता गी तो ना म्हाका मेसवाना देखून म्हाका लायक ना म्हाका तो मोगाचो न्ही म्हाका तो मानवाना म्हाका तो लेखिना देखून म्हाका तो मोगाचो न्ही न्ही आज वो ताळो आमी आयकाचे म्हजे विशयांत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला देखून तुजे विशयांत देवाचो ताळो तुका आयकोंक मेळाचे ओ म्हजो मोगाचो पूत ही म्हजी मोगाची धूव ओ म्हजो मोगाचो भुरगो ओ म्हजो मोगाचो सेवक ओ म्हाका मानवाला देखून आज असो तूं आनी आमी ताजो ताळो आयकल्या मात्र आमी ताका मानवची जिणी ताका मेसवची जिणी ताका महिमा हाडची जिणी ताका प्रगट करची जिणी आमी जिवंक शकता परत्यान तोच सर्गीचो ताळो आमी आयकता मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 9 आनी वळ 7 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 7 मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 9 आनी वळ 7 पळया न्ही सर्गींत हांव एक थाळो मनशाचो ताळो न्ही वो देवा बापाचो ताळो सर्गींच्या बापाचो थाळो कितें म्हण आयकता ऐका मार्काचो वांजल आवस्वर 9 आनी वळ 7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण गेलें तितल्यार एका कुपान एका मोडान तांचेर दांपण गेलें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो कुपान तावन त्या मोडांतल्यान एक थाळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका पळया न्ही कोणा विशयांत तो बापाचो ताळो उलयता ओ म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी देखून हांवें म्हज्या शिकवणेच्या सुरवेर सांगिल्लें कोणाक आमी आयकचे कोणाची खुशी आमी करीचे तो सांगता हो सांगता म्हणून ताची आजी आमची तांची खुशी करची न्ही कोणाची खुशी तुमकां हांवें एक पटी दाखलो दिल्लो एक चेडो आनी चेडूं सुमार वर्सां ती मोगांत आसली सुमार 8 वर्सां आवय बापायक पसंद नासलें पूण तांणी म्हाका येवन मेळिल्ल्या वेळार म्हळें फादर आमी 8 वर्सां जावन एकामेकाच्या मोगांत आसा पूण आमचे आवय बापाय हाका कबूल नात पूण आमी निजाय की ताणें म्हजो हांवें ताजो आमी दोगांनी एकामेकाचो खरो मोग केला आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक ना आतां हांवें आवय बापाय सांगतात म्हणून हांवें ताका सांडून आमी आनी कोणाचो मोग केल्यार मोग नासतना मोग केल्यार ह्या ताणें बलात्कारान आनी कोणा सांगता वचून काजार जावन जियेल्यार मोग नासतना ते सारकें फादर म्हणालो हांवें तांकां इतलें सांगलें आनी त्या वेळार तांणी म्हळें ना आमी जर तर दोगांय खाजार जाल्यार मोगांत आसून 8 वर्सां मोगांत आसून आमी आवय बापायच्या उल्या विरोध आवय बापायच्या खुशे विरोध आमी खाजार जाल्यार तांणी आमकां सांगलां फादर ताची आवय बापाय तशें म्हजे आवय बापाय आमचे शिराप घालतात म्हणून कितें करीत फादर म्हणाल म्हजे कडेन विचारलेलें सवाल आमी कितें करीत फादर आमी दोगांय खाजार जाल्यार आमच्या आवय बापायन आमचे शिराप घालता म्हळां हांवें सांगलें तुमी खरेंच एकामेकाचो मोग करून देवाक मानवची जिणी तुमी जियेल्यात तर आनी मुखारी जियेतात जाल्यार तुमच्या आवय बापायचो शिराप देवाच्या आशिर्वादा वरवीं वर्तो न्हय म्हळें हांवें ताका मानव आतां तें करा तुज्या आवय बापाय म्हणटा देवाची खुशी करिनाका देव म्हणटा म्हजी खुशी कर कोणाचें आयकाचें सांगा हाज्या पयलें तुमी वाचलां अपोस्तलांची कृत्यां एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 19 अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवस्वर 4 आनी वळ 19 कितें म्हणटा आयका एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 19 कोणाचें आमी आयकाचें सर्गीचो ताळो दैवीक ताळो देवाचो थाळो आमकां आयकोंक मेळटाना देवाची खुशी कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका
आमकां समजताना देवाचो वाटो तो आमकां दाखयताना आमी कसली विसवण करीची ऐका. पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन पेद्रून आनी जुआवन तांच्या काळार आसलेल्या तांच्या अधिकाऱ्यांक वडिलांक जाप दिले आनी म्हळें देवा मुखार खंयचे सोमा, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोवचे प्रास, देवाक आयकोवचे प्रास, तुमकां आयकोवचे समावे, तुमकां आयकोवचे सोमावे. पळया न्ही तर पेद्रून आनी जुआवन कोणाक कल्ती मान घाली, कोणाचें ताणें आयकलें. आवाजवर 5:29 Acts chapter 5 verse 29 परत ऐका. Acts chapter 5 and verse 29 परत आमकां अनेक विसवण आसा जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय, ह्या संवसारिल्ल्या खंयच्या अधिकाऱ्याची वडिलाची या पदवेदाराची खुशी करताय आनी ताज्या मुखार तुज्या मुखार देवाची खुशी कितें म्हणल्यार तूं जाणाय ती करूंक तूं फाटी सरताय, तर विसवण करतना कितें तुवें विसरी जाय ऐका. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, पेद्रोण आनी धर्मदूतांनी तांकां जबाब दिली, आमी देवाक खाल जाय जाय, देवाक खाल जाय जाय, मनशांक न्हय, मनशांक न्हय. हे उतार खंय हांव न्हू म्हज्या पॉकेटींतले वयमू, म्हज्या बुकांतले वयमू न्ही गे, म्हज्या तकल्यांतले वयमू, म्हज्या समजणेचे न्हय मू, खंय हांव न्हू. Acts chapter 5 verse 29 अपोस्तलाच्या कृत्यांत धर्मदूताच्या कृत्यांत आवाजवर 5 आणि ओळ 29 कितें म्हणटा ऐका ऐका. आमी देवाक खाल जाय जाय, देवाक खाल जाय जाय, मनशांक न्हय, मनशांक न्हय. तरी तो ताळो कोण आसो तांकां पेद्रूक आनी जुआंक तांच्या मोतींत घाल्लें. हें चिंता आपूं हें उतार हें सत कोणा जावन उपजाल्लें पळया न्ही. आमकां अनेक दाखलो आसा धर्मदूताच्या कृत्यांत आवाजवर 9 आणि ओळ 4 Acts chapter 9 verse 4 साऊल म्हणल्याक पदवी दिल्ली, साऊल म्हणल्याक अधिकार दिल्लो वचून क्रिस्तांवांक लागाड काडूंक नाश करूंक तांकां जेजूचो पाटलाव करिना अशें करूंक. आतांच्या काळार पळय दिले आतां तशेंच पदव्यो वसान अशें पळया, थंय गेल्यार नांवां दिया, त्या मागण्या गेल्यार तांच्यो पट्ट्यो करा न्ही गे. त्या काळार जाल्लें सावलाक तसो अधिकार मेळिल्लो बेनाकात गोड्यार बसून तो अधिकार काणयोन येताना तसल्यांक देवान कितें केलें धरणीक शेवटिल्लें वय मू आनी कितें म्हणलें ऐका ऐका. Acts chapter 9 verse 4 तो धरणीक शेवटलो आनी तेदवा, तो धरणीक शेवटलो आनी तेदवा सावला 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 कित्याक तूं म्हाका दग दिता, कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो, एक ताळो ताका आयकलो. कोण आसो तो ताळो, कोण आसो तो ताळो, कोण उलयलो सावला लागीं. तो ताजी खुशी करताना ताज्या वडिलांची खुशी करताना ताज्या पदवेदारांची खुशी करताना ताका कोणें अनुमती दिली तांची खुशी करताना देवाचो ताळो ताका आयकोंक मेळ्ळो वय मू मेळ्ळो की ना पळया. आनी देवाचो ताळो आयकल्या उपरांत ताणें कोणाची खुशी केली. सावलान देवाचो ताळो आयकल्या उपरांत सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणून विचारताना साऊल ताका फाटीं सवाल करता आनी म्हणटा कोण सोमिया तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान, तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान. आनी तेदा जेजू कितें म्हणटा, त्या ताळ्यान जाप दिली, त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, हांव जेजू, म्हाका तूं दग दिताय. देखून भाव भयणीनो जर तर कोणी जेजूक लागीं सरता, जेजूचो फाटलाव करता, जेजूचो मोग करता, जेजूचो आदार सोदून येता, जेजूक चड आनी चड वाकांता, तांकां वेचांक जर तर तूं आनी हांव आमी आडयता तर सावलाक धरणीक शेवटिल्ल्या बरी तसल्यांक देव धरणीक शेवटितलो आनी तसो ताळो तांकां आयकोंक मेळटलो. सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. तेदा तुमी विचारचें पडटलें तूं कोण सोमिया. आनी सोमी म्हणटालो हांव जेजू. कोण पळय कोणाक पळय तूं दग दिताय, तो हांव कोण जेजू म्हूण तो सांगतालो. देखून भाव भयणीनो सर्गीचो ताळो दैवीक ताळो देवातावन आमकां हर एक घडी आयकोंक मेळचो तो ताळो म्हणजे देवाचें उतर आजी आमकां आयकोंक मेळटा. देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवंक कशी वरा, देवाचें योजन कितें, देवाची चिंतना कितें, देवाचो वाटो कितें म्हणलें समजूच्या खातीर देवाचें उतर कितें सांगता तें तुमी करा आनी कितेंच तुमकां उणें आसचें ना. कित्याक आज परत देव तुजे
म्हजे लागी आमच्या लागी उलयता कशें आपल्या आपल्या पुता मारिपात आनी आपलो पूत कोण जेजू आनी कितें जाला तो मनीसावन आमच्या मदें जियेला मनीसावन आमच्या मदें जियेल्लो जेजू कोण जावन आसा देवाचो शब्द आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जुवांसो वांजेला आवसवारी एक वर्ड उदा जुवांसो वांजेला आवसवारी एक वर्ड उदा कोण मनीस जालो शब्द मनीस जालो देखून देवाचो ताळो तुका आनी म्हाका आमकां कशें कळीत जाता ताच्या उतरां मुखांतर ऐका आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली देखून देवाचे अवतार देवाचो ताळो म्हणून तो स्वीकार करताना कुरपेन तुम भरताय सतान तुम भरताय सता कोणा वरवीं पुरूंक जाता की सांगा सत म्हणल्यार जेजूक तांणी जिशी मारलो पुरलें पूण तो परत परत समाधींतलो उठलो वय की न्ही त्या प्रमाणे कोणेय सत पुरूंक पळयल्यार सत पुरूंक जायना पुरल्यार कितले पोंदा पुरल्यार एक दीस तें वयर जिवन जावन जैतेवन जावन सगळ्यांक समजोवच्या रितीन दिसचे रितीन प्रत्यक्ष जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया